संतोषाच्या उमाळ्याने बरोन काळजा आमची तुझे दैव बारून तुका अर्सून तुका वर्णून गायता एकाच ताळ्यान वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा मोगचनो हे पवित्र बलिदान धन्य देवान दिल्ल्या देवाभ्यासा खातीर प्रत्येक जावन आज जल्मा दिवस आचरण करून देवाकर गांदिता डेनिका फेर्नांडीस बाळोक जेजू वाडो तशेंच देवादीन जाल्ल्या आयरीन मस्करनस थोड्या दिसा आदीं ती देवादीन जाली तिच्या आत्म्याक शांती मागया तशेंच वर्सां आदीं देवादीन जाल्ल्या आलीस नाजरेत कोसेस मायबाडो इसोई वडास काडून तुझ्या आत्म्याक शांती मागया आमची त्या सवा ह्या पवित्र बलिदाना वेळा सर्गी बापाच्या पांयां तळा दवरया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमचे सोबे आसो बगेवन कुर्साक मान करूंक तशेंच ह्या पवित्र येवकारीसा मुखांत आत्मीक गठाय जोडूंक आनी देवाचे उतार आयकून आत्मीक प्रेरण जोडूंक ह्या पवित्र मंदिरांत आमी हजर आसा ह्या घडये म्हणसर आमच्या पात्रोनान आमकां राखला ह्या मारेकार पिड्यांतले आमकां निवारला आमच्या मोगाच्यांचेरी ताणें आशिर्वादा वतल्यान ह्या पासत पयल्यान पयलें ताका आमी अर्गां दिवया ताच्या ह्या पवित्र जेवणांत वांटेली जाता आसतना आत्मीक गठाय आमी जोडया आयचे देवाचे उतार आमकां सर्गींचे राज एक दिर्वे म्हूण स्विकार करूंक आपोवण दिता सर्गींच्या राजाचें मोल समजून घेवया आनी तें मोल समजलें आमी तें आपणावंक कितें सर साध्य आसा तें करया आनी अशें आमचें जिवीत फळां भरीत आनी अर्थां भरीत करया हें पवित्र बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्या खातीर आमच्या जिविताचें मौल्यमापन करया जर संवसारी संगतींक संवसारी वस्तूंक आमी लबदल्या खंयच्याय तरान देवाक आमी दुखयलां देवाच्या उपादेसा प्रमाणे जियोंक आमी सलवल्या तर बोगसाणें मागया आनी आमकांच नितळ करून ह्या पवित्र बलिदानाक आमी आयथी करया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून संतां मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवाक सर्गी आमनी शांती ताच्या इस्तान संसारी
सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदात देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया आमच्या गरजां पासत मागया. देवा तुझेर पातेतल्यांक तूं सांबाळताय तुझे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याक मोल ना अदीक अदीक तुजी काकूळ तामकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदांकाल बालतल्या देण्यांचेर दवरच्या सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी ते सुवातेन आमकां सोलोवन व्हर या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासना. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. गिबेयोनान सर्वेस्पोर सलमांक राती एका स्वप्नान दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें वेंचून काडलेले परजे मदें तुजो सेवाक आसा. ही परजा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटोपूंक जायना. तुजे परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आशिल्ली जनवाय तुज्या सेवकाक दी. नातर येदे व्हड परजेक सोलून व्हरूंक कोण सकत. सलमोन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पोराक मानवालें देखून देवान ताका जाप दिली. तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेस्तकाय वा तुज्या दुस्मानाचो जीव मागोवंक नाय. बगार न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जनवाय मागली. इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतले बुदवंतकायेन आनी जनवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलोलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचें उतर हें. तुझ्या उपादेसांचो सर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझे उतर पाळचे म्हळ्यार म्हज्या दायजाचो वांटो असो हांवें निर्धार केला. सर्वेस्पोरा तुझ्या तोंडांतावन येता ती नियमां म्हाका रुपयानी बंगरा प्रासड मोला दी.
तुझ्या उपादेसांचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तूं तुझ्या सक्रांक बसयलाय त्या पोरमाणे तुझ्या मोगान म्हाका बुजय आनी धैर्य दी. कनवळायेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुझ्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजी दादोसकाय. तुझ्या उपादेसांचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपादेसांचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दन्या. कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुण ल्हानांक तुवें उगडल्या. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सोफे असो, तुमचे सोवे आसो. सामतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुनिया. त्या वेळी जेजू लोकां जम्या लागीं म्हणालो, सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतान पूर्ण दवरल्या एका दिरव्या परी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोसान वचून तो आपले आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एका सवकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचे आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. परत्यान सर्गींचे राज एका झाळा बरी. तें दर्यांत उडयतस सर्व जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. झाड भरल्या उपरांत तें ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेतले आनी कोठ्यांक बऱ्या तावन वेगळें करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोणी. हें सगळें तुमकां समजलें मूं विचारलें जेजून. वय जाप दिली ताणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशयान शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर दन्या बरी, जो आपल्या भंडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. बागेवन कुर्सा थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्याच लक्षिल्या जिल्ल्यांतलें रक्षा नायक म्हणलें 17 वर्साचें भुरगें जल्मतना दोंपरा तावन या गांठी तावन एक कुडकोसो हाताचो ना. अंगविकल भुरगें तें. ताचो बापूय हॉटेलांत काम करतलो, आवय अंगणवाडींत काम करतली. गेल्या त्या PUC परिक्षेंत ह्या भुरग्यान 93 अंक जोडून एक सट्टांक तें आदर्श जालें. अंगविकल भुरगें जाल्यारय
देवान ताका दिल्ली ती सकत ताणें वापरली. कठीण प्रयत्न ताणें केले. सकाळीं 5 वरार तें उठतलें शिकोवंक. आज सबारांक एक देख दिवचें तसलें एक भुरगें जावन तें प्रसिद्ध जालां. ताका आशा आसली हांवें बरे मार्क्स काडी जाय म्हणून, आनी ती आशा ताच्या प्रयत्नान जारी जाली. कित्या पासून तें घडीत हांवें तुमच्या मुखार सांगलें, कारण इतलेंच, जर आमकां खंयचेय आपणाक आशा आसा तेदळ मात्र आमी प्रयत्न करता. केदळ आमी प्रयत्न करता तेदळ आमी आशेल्लें आमकां लाभता. आयचे देवाचे उतार आमकां सांगता आमी हर एकल्यांनी सर्गींचे राज आपणावंक आशे जाय, आनी ती आशा आसल्यार मात्र आमी सर्गींचे राज जोडटले हांव म्हणलो संदेश आयचे देवाचे उतार आमकां दिता. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें. कोणा विशयान थंयसर उल्लेख आसा? सल्माऊ राया विशयांत. सल्माऊ राय न्हिदेंत आसतना देव ताका दिश्टीक पडटा आनी विचारता, तुका कितें जाय तें विचार. सल्माऊ रायाक संवसारी ग्रेस्तकाय विचार येत आसली, संवसारांतलो अधिकार विचार येत आसलो. पूण सल्माऊ राय कितें विचारता? देवा म्हाका जाणवाय दी. आनी देव हें वर्तें देणें ताका दिता. आनी आजुनी सल्माऊ राय नावार्दीक जावन आसा. जाणवायेन भरल्या व्यक्ती पैकी सल्माऊ राया उपरास वर्तो दुसरो कोणी येदोळ जल्मोंक ना, आनी की जल्मोचो ना. सल्माऊ रायान हें देणें विचारलें, ताका ती आशा आसली आनी तें देणें ताका मेळ्ळें, आनी अशें तो जैतेवंत जालो. आयचो किर्तनकार कितें म्हणटा? तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. किर्तनकार जाणा आसलो देवाच्या उपादेसांचो महत्व. देवाच्या उपादेशाक वर्तें दिरवें म्हूण किर्तनकार जाणा आसलो. देखून आपल्या बोगणांनी तो विचारता, तुज्या उपादेसांचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. जेन्ना उपादेशाक वर्तें दिरवें म्हूण आमी समजता तेदळ मात्र त्या उपादेसांचो मोग आमकां आसतलो, आनी ते उपादेस पाळूंक आमकां कांयच कश्ट जावचें ना. आयची सुवार्ता आमी आयकली. मातेवाच्या सुवार्तेंतलीं ती उतरां. जेजू सर्गींचे राज 3 ओपारी मुखांतर आमकां उगडापें करता. एक मोलादीक मोतयां बरी. दुसरें तें मोती मोलादीक म्हूण जाणा आसल्या त्या सावकाराक. आनी तिसरें एका जाळांत पडल्या मास्लेक. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मोती आमी पळयलां जावंक पुरो, आनी त्या मोतयाक विशेश मोल आसता. आनी तें विशेश मोल जाणा आसलो तो व्यक्ती मात्र तें आपणावंक शकता. आयच्या देवाच्या उतरांत आमकां मेळचो संदेश, सर्गींचे राज त्या मोलादीक मोतयांक जेजू सरी करता आसतना आमचें जिवीत कशें आसा? आमी सर्गींचे राज ते एक मोलादीक मोती म्हणलें तें समजून घेतलां गी म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारी जाय. मंगना खायल्ली माणिक्या म्हणलें तें आमी आयकलां. मंगडाच्या हातांत भांगार दिल्यार ताका एकच, लोंकाड दिलें जाल्यार एकच. कित्याक? मांकडाक तें पारखुचें जाणवाय ना. पूण आमकां भांगार खंयचें म्हूण कळटा, लोंकाड खंयचें म्हूण कळटा. आनी अशें आमी बरो निर्धार करन भांगार जोगासणेन दवरता आनी लोंकाड कांय तितलें एक जोगासण ताका गरज ना म्हूण आमी जाणाव. जेजूची उतरां आमी आयकल्यांत. जेजू
आयच्या ओपारीन मात्र नाही आपल्या उरल्या शिकवण्या ती सर्गींच्या राजा विशयन तवळ तवळ उल्लेख करता. माथेवाच्या वांजेलान 4व्या अध्यायांत आमी वाचता जेजू म्हणटा, सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आनी करूंक शिका ताची खुशी. तुम्ही आशेले, तुम्ही मागले, तुमकां मेळटले. जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजेलान 4व्या अध्यायांत, जंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें. आमच्या बापा म्हणल्यार मागण्यांत जेजू कितें सांगता, ताळण्यांत तुमी सांपडनाशें. देवा लागीं मागा, ताळण्यांत आमकां पडूंक दिवं नाका. मोगाचेनो, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी सर्गींचे राज एक दिर्वें म्हूण समजून घे जाय आनी तें आपणावंक प्रयत्न करी जाय. पूण आमची अस्कत काय कितें गे म्हळ्यार सर्गींचे राज एक दिर्वें म्हूण समजून घेवंकूच आमकां साबार पोवटी जायना. आनी तें सर्गींचे राज एक वर्तें दिर्वें म्हूण आमकां समजोवचें जिविताच्या निमाण्या घडयेक पावत आसतना. आनी ते दाळा वेळ उतरोवन वेता. आमी आसतावनूच तें सर्गींचे राज एक वर्तें दिर्वें म्हूण समजून घेवन तें दिर्वें आपणावंक प्रयत्न करी जाय आनी त्या दाळा मात्र आमकां तें दिर्वें मेळटलें. जेजू कित्या पासत आमकां सर्गींचे राज एका मोलादीक मोतयाक सरी करता. कारण आमी त्या सर्गींच्या राजाचें मोल समजून घे जाय म्हणल्या उद्देशान देखून जेजू आपल्या वपारींनी असली उतरां उलयता. तर हें सर्गींचे राज म्हणलें दिर्वें आपणाय जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय? आयज त्या सवालाक आयचे पयले वसाप जाप दिता. सलमावराय कशें देवा लागीं मागता आनी ती जाणवाय घेता, तशें आमी हर एकल्यांनी मागा जाय, देवा म्हाका जाणवाय दी. कितें बरें आसा, कितें सास्तीक, कितें शाश्वत तें विसरून काडूंक म्हाका जाणवाय दी म्हणून केदाळाय आमी देवा लागीं मागा जाय. दुसऱ्यान हें दिर्वें आपणावंक हांवें कितें करी जाय म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारी जाय. ही जाणवाय हांवें आपणाय जाय जाल्यार कितें करी जाय? हांवें त्या मोलादीक मोतया विशयंत समजून घे जाय. सर्गींचे राज एक मोलादीक मोती जाल्यार त्या विशयंत पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें हांवें वाची जाय. पवित्र सभा कितें सांगता तें हांवें समजून घे जाय. त्या विशयांत हांवें नियाळ करी जाय. आनी दुसऱ्यान तें आपणावंक सर्गींचे राज आपणावंक हांवें बरी जिणी जिये जाय. म्हजीं बरीं उतरां, म्हज्यो बऱ्यो करण्यो, म्हजें बरें चिंताप, पेल्याक कुमो करचें तसलें जिवीत हांव जियन जाल्यार खंडीत जावन तें दिर्वें म्हाका आनी तुमकां मेळटलें. तर मोगाचें न्हू, ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया, देवा ते सर्गींचे राज म्हणलें दिर्वें आपणावंक म्हाका आशा आसा. ती आशा पंथाक पावोवचे खातीर म्हाका जाय आसलो आदार दी. त्या मोल्या त्या दिर्व्याचें मोल समजून घेवन तें आपणावचे खातीर एक बरी जिणी जियोंक गरज आसा ती खुरपां म्हाका दी. सदांच बरीं उतरां, बऱ्यो करण्यो, बरें चिंताप चिंतून हें सर्गींचें राज आपणावन म्हजें जिवीत फळाबरीत करूंक जाय आसलो तो आदार म्हाका दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार त्या जेजू लागीं आमी मागया. आमेन. दयेकन उबी रावया. त्रियेक देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी संभवलो, अंकवा मरियेतांव सलमलो, पांच पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कदोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बक्षांनी, कुडीचें जिवन पावन सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी सर्गी बापाच्या पांयां थळा दवरया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक.
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमी मागताव पवित्र सभेचो श्रेष्ठ वडील जावन आसच्या पापा फ्रांसिसा पासोत, सर गोवळी बापा पासोत, सर्व धार्मीक मुखेल्यां पासोत, सर्गींचे राज एक दिर्वे म्हूण समजून घेतल्या आनी तांच्या ताबेन दिल्ल्या लोकांक हे सर्गींचे राज आपणावच्याक जाय आसली आत्मीक शिकोवणो, आत्मीक प्रेरण दिवच्याक तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तीन तांकां बर म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा मागताव आमी ह्या संवसारांतल्या सर्व राजकारभाऱ्यां पासोत तांकां दिल्लो तो अधिकार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक तांकां बरें मोन दी. ह्या संवसारी संगतीक लब्ध नासतना कितें बरें आसा तें करूंक जाय आसा तो आदार तांकां फावो कर म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमी मागताव आमच्या फिरगस कुटुंबा पासोत, फिरगस कुटुंबांतल्या हर एका सांद्या पासोत गांवांत तशें परगांवांत तशा आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ. प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडेंतलें आमकां तूं निवार. ह्या पिडे वेळार ह्या कश्टांच्या काळा वेळार आमकां जाय आसलो आदार तूं दी. सर तरांची बेसवां आमकां तूं लाभय आनी एक बरी जिणी जियोंक गरज आसा ती खुरपा फावो कर म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमी मागताव आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासोत तांकां बरी भलायकी दी, तांच्या मतीक जाणवाय दी, शेगुणा बरी जिणी जियोंक गरज आसा ती खुरपा दी. आमच्या तरणाट्यांक बऱ्या फुडाराक तूं पावय. सर तराच्या वायट ओडण्यांतलें वेळ बिबाड करच्या संगतींतलें तांकां तूं पयस दवर. आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या वावर करतल्या हर एकल्यांक तांचो वावर बऱ्या तरान करूंक आदार दी. ह्या दिसांनी आमकां बरो पावस तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमकां जाय परतो पावस तूं दी आनी ह्या पावसा वेळार गडगड्या जगल्यानांतले आमकां तूं निवार. आमच्या कृशीचेर तुजें बेसांव घाल, आमच्या जानवरांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांक पिडेस्तांक बरी भलायकी दी, तांची उतर प्राय पिडा सोसूंक तशेंच तांची मोगान साखरी करूंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमी मागताव आमचे लागीं मागण्याचो आदार विसारल्या हर एकल्या पासोत सभार आनी विविध ते सवां खातीर मागणें विसारलां. ह्या सर्वांक मोगाळा बापा तुज्या पांयां तळा आमी दवरताव. तांचें मागणें तूं आयक. तशेंच विविध गरजां खातीर मागणें विसारल्या हर एकल्याक तांची आशा तूं पंथाक पावय. आमची सर आशा अत्रेक ह्या वेळा तुज्या पांयां तळा दवरताव. आमकां जाय अशी ती बरी भलायकी, मतीक समाधान, दिसपरतें जिवीत बऱ्या तरान जियोंक गरज आसा ती दैवीक खाकूळट आमकां फावो कर म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. ही मागणी आमी करताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटोवन आडून आयल्यांक आनीको घे बापा मोगान घेवन. मोगान तुवें आमकां दिल्लें धन दिर्वे सगळे आमचे वांटून घेवच्या दुबळ्या मोदे. सांगलाय सोन्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटोवन आडून आयल्या काणिको घे बापा मोगान मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावच्याक मागात. तुमच्या तमलें बलिदान आपल्या मनाकले महिमे
आमच्या नित्यपैल सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका ओपताव ती तूं दयेन मानून घे. या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. या आमी मागताव आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. मुयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जवान सतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या ससांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babar taso gut pergecuya. Tuja kusaani puna jivan pona berwi. Tuve amkan sodai lai somia. Sonsaracha sodwandara. Amchi बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवोन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत पाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर.
तांकां आनी तुजी सगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवचें भाग फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मोरये देवाच्या माये संगती भाग्यवंत सुजेतीचो पती भाग्यवंत दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां शिकयलें मागणें व्हडा भावार्थान सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्ल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान तरेकतलें आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगा सरासर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या भावार्थाचे तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान तुजी शांतीन तुजे एकवटांत आमकां सांबाळ. तुजी येताय आनी रास वसलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती आमी दिवया. संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ले आमी हर एकलो सुभागी. तुमी जे भितरेचे भाग म्हाका पळोवना पूण जे उतरण्याचे म्हाका भलायकी मेळटली. तू ये काळजा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू बेगी ये लागी ये तू बेगी
तू जाऊन साय उजवाड काळो काळोख निवरा आमार जिवीत काबोसो उजवाड फांकय जिवीत लावय सर्गी निवासात पावय उजवाड फांकय जिवीत लावय सर्गी निवासात पावय जेजू तू ये काळजान तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये पवित्र येवकारिस्ता मुखांत म्हज्या काळजान बिडार करूंक आयिल्ल्या सर्गा संवसाराच्या राया तुजे मुखार हांव सरपोरतां तुका आराधन करता भोवमोगाळा जेजू तूं म्हजें दिरवें जावन आसाय सदांच तूं म्हजें दिरवें म्हणलें समजून घेवन तुका लबदून रावोंक तुका आशेवंक म्हाका शिकय 4 दिसांच्या ह्या संवसारान संवसारी ग्रेस्तकाये फाटल्यान पडोवन म्हजें जिवीत हांवें होगडायनाशें बगार तुजेर म्हजी दीस कणसून तूं कितें आशेताय तें कर म्हज्या जिविताचें मोल सांबाळूंक म्हाका जाय आसलो आदार दी सोम्या हांव पडटा आसतना म्हाका उठय हांव सलवता आसतना म्हाका तुमचो म्हजें जैत म्हणलें शिकय हर एका कस्तां आकांता वेळार म्हजो हात धर म्हाका तूं फुडें व्हर सोम्या तूं जावन आसाय म्हजें सर्वस्व म्हजें सगळें जिवीत तुका समर्पण जियोंक म्हाका शिकय जल्मल्ल्या घडयेतावन ह्या घडये म्हणसर तुवें म्हाका राखलाय सांबाळलाय म्हज्या मोगाचेर दराळ आशिर्वादां वतलाय ह्या तुज्या अपरिमीत मोगा पासत सर्गा संवसाराच्या राया तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदा प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कस्ता मरणाच्या उगडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासाचें जिवीत आमकां मेळा शंकर म्हण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो सरपोत वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता बेंतिणेचेर आशीर्वाद हांव मागता सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो प्रार्थुया येसुम्या जेसू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सडवंदरा तुझ्या मोगा पासून आनी तुझ्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या मोगा पासून ही तुजी भुरगीं व्हडा भक्तीन बेंतीन घालतलीं तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिचे विनंतीन खोट्या दुस्मनांतले बचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेन ती तीर रावों दी जोची येता आनी रासवो चलयताय सस्नाच्या सस्नाक नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे संगता श्रेय भितर तूं सुदेव आनी सुदेवीन फाव तुजे कशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे मये आम पापयांका ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन घेयात ही बेंतीन भाग्यवंत अंकवारीच्या पुण्या वरवीं पातकाच्या कथाविणे तुमी ती घाल रावोंक आनी सर वायटांतले तिणें तुमकां सांबाळोवंक आनी सासणाच्या जिवितांत तुमकां पावोवंक ती फावो करूं आमेन निमाणें कंथार आमी गावया
बोडव्या संगी कर्याना मान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यातीच्या मोगान वाढती आमकां बचावेची बोडव्या संगी कर्याना मान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यातीच्या मोगा वाढती आमकां बचावेची केदे वळते बाग मोरयेचे प्रसूत जावचे आपल्या देवा आवय तरी हांव पारावचे सर्बेसांच्या देख जावं सोपच्या बडव्या संगी कर्याना मान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्यातीच्या मोगा वाढती आमकां बचावेची मोगळ पुत्राय सोये अवकार मोरी आशीर्वाद देव आमकां बघेवन कुर्सा काकडून चिकन बघेवन कुर्साचे कृपे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी